Hello guys, welcome back to my channel. कशें तुम सगळीं जायत दिसांनी येयलो व्लॉगींग करून. सो काबार क्रिसमसा हॉलिडे बी आनी पिएसनागे आयज first day of the school life. Actually हिंगा सगळ्यांगे स्टार्ट जाले, बट तेंगे काल टिचर्स ट्रेनींग डे आहलोली, सो तेंगे एक्स्ट्रा एक हॉलिडे आहलोली. सो जालें क्रिसमस वायबूय काबार आनी सगळ्यान कार्ड आसतलें न्हू डेकोरेशन्स आनी गोटे बोटे. आम सॅटर्डे काडले कित्याक पिटर आहलो न्हू ते दिसा, थंय म्हणल्यार ते दिसा काडया. सो हांवें ते दीस काडले सगळे आनी पिएसन ब्रेकफास्ट करतालो आयज. उठो मातशें हें करतालो कित्याक हे दिसान मातशें लेट न्हिदता न्हू आनी काल तेका न्हिदू पडना, न्हिदता न्हिदता. Okay, so back in action नाव. चलो देन तेका आतां तो ब्रेकफास्ट बी करतलो आनी मागीर मेळत तुमकां सोमतें आनी दिता दोणां. ओके चलो देन बाय. आनी आतां पिएसन हिंग रेडी जायन आहलोलो वचपाक. सो आतां किचना येयलो मातशें आनी हांव म्हळ्यार आतां रांदतलें कितें पिएसन बी गेलो इस्कला आयज. सो चोय बँड कोता आनी दाखयता कितें केलें तें. गोड कोता ऑलरेडी हतकोत येयलो आतां तो तिसरे मीठ लायन दवरलो तांकां. ओके आनी हें दवरलां भेंड्या फोण मातशें जीर घातलें असो लांबू कातून घालपाचें. थोडे दवरलो हांवें भेंडे मातशे मिन्स मोटे आहाय बरे. सो हांवें म्हळ्यार हांव रेशाद करतलें ते आनी फ्राय करून खातलें. सो मागीर दाखयता तुमकां. I guess हांवें रेसिपी शेअर केलो आहा रेशाद मसाला बरो लागता. ओके मोठे हेमू कोता नाजाल्यार हांव करपाक नासलें बरें हेमून. ओके हांवें ऑलरेडी वॉश केलो ते. ओके सो आतां तेंगे कट करून मसालो भरपाचो. आख्खे कट करपा न्हू तें इल्लेशें अशें करून. सो एज लास्ट आहलो तो मातशें तें झून भितर हें आहलो मागीर काळ्ळें तेजें लास्ट हेजें. तितू आमी रेशाद मसालो भरपाचो. ओके मागीर हांव फ्राय करतना दाखयता तुमकां. फ्राय म्हळ्यार नॉर्मल आमी नुस्तें फ्री फ्राय करता तशें करपाचें, ऑयल बी घालून. ओके अशें करून लावपाचें सगळें. जालें घालून मसाला भरून. सो आतां तें काडून दवरता हितून. मागीर हांव लेप फ्राय करता न्हू तेन्ना मागीर फ्राय करपा तें गरम गरम खावपाचें मागीर. सो जालें मुगे कोडी I mean कालती तिसऱ्याचें आनी भेंड तरी जाताय. सो हांवें म्हळ्यार थोडी मुगे आयदण बी आहाय तें हांव धुवन बी काडटा आनी सोमतें मागीर मेळत तुमकां दाखयता जालें म्हणटरी भेंडी. ओके चलो तर. सो हिंगाचो जेवपा टायम जालो तेदो हांव म्हळ्यार हांव फ्राय करतलें आतां भेंडे आनी ऑयल घायलें आनी सारकें स्लो हेजेर फ्राय करपा तें. ओके फास्ट उज्याचें केलें जाल्यार ते बेश्टे करपतले आनी भितर जावपा नाय. सो स्लो उज्याचें अशें करपाचें. सो तेच जाल्लें. सो हांव तें आतां परतितालें दुसरे सायड बरें कूक करपाक. सो ते स्लोली टर्न करपाचें. सो मागीर ते भाजून बी जाले आनी मागीर म्हळें चिकन इल्लें आहा न्हू भितर, सो हांव म्हणलें थोडें मॅरिनेट करून दवरतलें, मागीर फ्राय करून बरें जातलें. सो हिंगा 1 टीस्पून जिंजर गार्लीक घेयलें, 1 टेबल स्पून कर्ड घेयलें आनी हाफ एस लायम घायलो. आनी हो न्हू मोकोडे चिकन 65 कबाब म्हूण एक मसाला आहलोलो तो हांव मागीर घाता. ओके, केसो तो कितें ते कवर मोको ते बाबान पिजयलें आनी आनी सॉल्ट घायलें तेका इल्लेंशें आनी हांवें मागीर मिक्स केलें आनी मॅरिनेट करून दवरलें. एक्चुली ते बॉक्सार बरयलोलें मॅरिनेट लायक सॉल्ट घायनाक म्हूण, बट हांवें म्हणलें हांव घालतलें इल्लें. सो हांवें इल्लेंशें एड केलें तितून आनी बरें को मिक्स केलें आनी हांवें दवरलें. मागीर म्हणलें हाल शिरी पडटलें फ्राय करून खावपाक आमकां. सो जालें म्हगेलें, चोयल न्हू तुमी फ्राय केलें तें भेंडे आनी शीत करून दवरलां. शीत केलें म्हणटकीर मागीर जालें. सो मागीर हांव जेयतलें. ओके, सो चेन बी मागीर मेवता तुमकां सोगलें. Here is Pearson back from school, sorry. Now on B तो jail B. How was the school today? Good? You missed your school today? I mean, जायत दिसान गेलो मू मिस केले? No? Okay. Peter's grapes घेवन येयला आल दिसा, बरें आहाय गोड. वॉश केले तुमी. पियर्सन प्रिन्सनूय खाता. इतलो रात पावना तेचो. पिटरात प्लेट आयल्या कांडो ते खाय न्ही खंय काण. सो मेळटा तुमकां. जालें सगलें काम आनी एक रेसिपी शूट करता हांव, सो तेका लागून मातशें उगोच जालो. येतली मागीर सांगना तुमकां कितें तें. ओके, आनी आनी हांवें बटर चिकन केलां फाल्यां, फाल्यां कितें जाय न्हू. आयचें काम आहलो बेटू. आनी फ्रायड रायस मागीर फाल्यां करतलें सकाळीं. सो जालें, हांव मुगे म्हळ्यार व्हिडियो एंड करता. सो व्हिडियो एंड करचे पयलीं न्हू थोडे शावट आवट्स आहाय ते घेता. Okay, so first is Fernandes family, then is Immaculate Fernandes, Larena Martins, Annalie Papikal, Carmina Menezes, Eva Braganza, Selina Cabral, Rosina Mascarenhas. Okay, so ह्या आसलोली दोनी व्हिडियोचेर काल कमेंट केलो तेंची. आनी thank you for commenting and thank you for supporting me आनी subscribing to my channel as well. आनी सगळ्यांक जे कोण मुगे चॅनला सबस्क्रायबूय केलें तांकांय बी thank you, thank you very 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 much. Okay, आनी शिको म्हाका सपोर्ट करीत रावय. सो हें आसलोलें आयच्या दिसाचो आख्खो व्लॉग मुगेलो. सो केसो जालो तो सांगाय. तुमकां लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक कराय, शेर कराय आनी कमेंट करपा विसरो नाकाय आनी सबस्क्रायब ऑल्सो करपा विसरो नाकाय म्हाका. ओके, सो कोण व्यूअर्स आहाय चोयताय बट सबस्क्रायब कोनाय. So please please subscribe to my channel. Till then I will take care and I will see you in the next vlog and bye bye, tata.